येत्या वर्सा पावसा पयलीं सांगेच्या बेंडवाडा पुलाचे लोकार्पण केले वतले। तसेच पुलाच्या जोड रस्त्या संदर्भात आणि चिकलमळो गावात वचपा खातीर रस्तो हांची जी समस्या आशिल्ली ताचेर उपाय येवजणेचे काम हे रोखडेच सुरू जातले, पण सांगेचे आमदार तथा मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी सांगला। ह्या पुलाचे कामाची सुरुवात वास्तविक हांवें 2013 हांव पयले निवडणुकीक निवडून आयलो तेन्ना केली आणि त्याचे लँड एक्विजिशन बाकीची प्रक्रिया पूर्ण केली। पण अकस्मात कितें जालें की एक घर आशिल्लें, त्या घराचे आनीक ताणें कोर्टान गेले, लिटिगेशनाक पडले, एक 3-4 वर्सां लिटिगेशना भितर गेली आणि म्हाका दिसता की 17च्या दरम्यान हें लिटिगेशन मोकळें जालें आनी पूल बंद म्हणजे पुलाची निविदा काडली। त्या वेळार हांव आमदार ना जालो। जे कितें आमी पयलीं इस्टिमेट्स केल्ले किंवा जे कितें प्लॅनिंग केल्लें त्या प्लॅनिंगाच्या नुसार इस्टिमेट गेले ना आणि इस्टिमेट गेले ना म्हणटकीर ताजे नंतर तें काम रखडलें 5 वर्सां रखडलें। पूण हांव जेन्ना परत एक फावटी आमदार जालो त्या वेळाचेर हांवें परत एक फावटी सगळी जी यंत्रणा आसा ती राबयली आनीक जो मेन ब्रिजाच्या वयर हें आशिल्लो तो ब्रीज जालो। पूण ताच्या नंतर जे ताच्या समोर ज्यो आडखाटी येताल्यो दोनी सायडीनी आज आडखाटी आसात, एक मेन म्हणजे म्हजी सिंपती आसा ती ते एक क्रिश्चन कम्युनिटीचें घर आसा, ज्या घरान भितर एक 5-6 जाण भाव रावतात आनी एक तांचे बार आनी एक रेस्टॉरंट आसा। हें त्या मुख्य एंट्रन्साचेरच तें घर लागता। जरी आमकां एक सहानुभूती आसा की त्या कुटुंबाक ताणें खंय तरी शिफ्ट जावपाक जाय आनी ज्या रितीन खूब पयलीं ताचो म्हणजे लँड एक्विजिशन करता आसतना तांकां मोबदलो मेळटालो, तो मोबदल्या घेतले जर जाय सांगे सारक्या नगरपालिकेच्या ठिकाणा वयल्यान तांकां कोणाकय घर बांदतलो जर जाय जाल्यार तें शक्य जायना। म्हणून आमी प्रयत्न केले सरकारी दरबारान की तें घर काडचे पयलीं तांकां वेगळ्या ठिकाणाचेर जागा दिवपाक जाय हाचें प्रोविजन केलें आनी त्या नुसार तें घर काडपा खातीर हालचाली जाल्यो। हांवें कॅबिनेटान भितर नोट मूव केलो, ताका जमीन संपादन करून दिली, पूण ती जमीन ज्या वेळाचेर ताका हस्तांतर करताले त्या वेळाचेर प्रॉब्लम आयलो की ती जमीन आसा ती प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणून, आनी प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणजे सरकाराची जमीन आनी ते प्रायवेट फॉरेस्ट हाचेर हो तंटो मिटोवपा खातीर गेले 4 म्हयने हांव सगळे म्हणजे आमचो PCCF आसतलो म्हणजे प्रिंसिपल कन्जर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट आसतलो किंवा आमचो चीफ सेक्रेटरी आसतलो किंवा आमचे सेक्रेटरी फॉर फॉरेस्ट किंवा सेक्रेटरी फॉर रेव्हेन्यू हांच्यो खुबश्यो कलेक्टर हांच्यो म्हाका दिसता 5-6 मिटिंगो चीफ मिनिस्टरान घेतल्यो आनी ताच्या नंतर आतां अंतीम स्वरुपाक आमकां कळ्ळें आसा की फॉरेस्टान मान्य केल्लें आसा की ताणें पत्रां बरयल्लीं आसात की ती जागा आसा ती प्रायवेट फॉरेस्टांतल्यान एक्सक्लूड करून ह्या मनशाक घर बांदपा खातीर जागो अलॉट जातलो। आनी हे सगळें जातकच आयज एक दुसरो टेंडर आयल्लो आसा एप्रोच रोड। इन बिटवीन ह्या रोडाचो जो कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो तो कॉन्ट्रॅक्टर काम सोडून गेल्लो आसा। आज परत दुसरो कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट करून आमी सादारण ते 8 ते 9 कोटीचो परत एक फावटी इस्टिमेट केल्लो आसा जे एप्रोच रोड्स आसतले ते एप्रोच रोडूय जातले। म्हाका पूर्ण खात्री आसा एक फावटी कॉन्ट्रॅक्टर जेन्ना चालू जातलो तेन्ना फूल स्पिडीन हें परत एक फावटी येता त्या पावसाच्या पयलीं हें काम जावपाक जाय आनी आमकां हो लोकार्पण पूल जावपाक जाय। म्हणजे ज्या रितीन आमी आडखळे पास केल्ले आसात ते पळयले जर जाय जाल्यार खूब परिश्रम घेवचे पडटात। खुबश्या जाणांक कितें जाता की ब्रीज मारलो खंय तरी विशय रस्त्यार घेवन आयले नंतर आपल्याक सायन जावपाक शकता। आमी कितले कश्ट घेतल्यात हे आमी सांगपाक वचनात, कारण तें आमचें कर्तव्य जावन आसा। म्हाका वायट दिसना की कोणी कितें आरोप केले कितें जालें, कारण ताका ते ज्या मनशान जे कश्ट झेल्ले ना त्या मनशाक तोंड आसा, ताका हात आसा, पूण ते हात काम करना तोंड काम करता। अशा वेळाचेर कितेंय जावपाक शकता। म्हाका ताची पर्वा ना, आमी आसात ते डेडिकेट केल्ले आसा लोकां खातीर। हांव तांकां प्रत्युत्तर दिवपाकय वचना, तितलो टायम म्हाका नाका, कारण त्या टायमान भितर म्हजे विकासाची गती आसा ताका केन्नाय स्पीड ब्रेक लागपाक जायना, स्पीड ब्रेकर मदीं येवपाक जायना। आनीक एक बरें काम जाता की निंदकाचे घर असावे शेजारी म्हणून मराठीन एक हें आसा। म्हणजे जे क्रिटिसायजर आसा ते आमकां जर परत जर पीन मारीत रावले जर जाय जाल्यार आमकां कामाक गती मेळटा। आनीक हांव तांचेय खूब धन्यवाद म्हणटा की तुमी आमकां लक्षान हाडून दितात। केन्ना एखादे वेळेस सगळ्योच गोश्टी एका मनशाच्या तकल्यान येनात, ती तुमी लक्षान हाडून दितात आनी ताच्या नंतर म्हाजी स्पीड ही खूब विगरसली मुखार वता आनी ती कामां पूर्णत्वाक वतात। हांव आनी ताचो दोश आरोप कोणाचेर करनासतना ह्या कामाचें श्रेय आसा तें हांव लोकांक दितां की लोकांच्या ह्या म्हणजे एक आमी जो थंयच्यान सकयल्या वाड्याचेर जो वतालो जो वाडो आमचो त्या वाड्याक रस्तो वचपाक जाय आशिल्लो आनी तांणी जें प्रोविजन पयलीं ब्रिजाचें केल्लें चिकलमळाच्यान पोंच्यान केल्लें तें शक्य नाशिल्लें।
म्हणून हांवें तो ब्रेक केलो की पोंच्यान वचून तूं घुवणान दुसऱ्याच्या भाटांतल्यान परत रस्त्यार येतलो आनी मागीर रस्त्यार परत एक फावटी आयलंड घालतले आनी ताका टर्न मारून मागीर तूं बाजारान वतलो म्हणजे सादारण ते म्हाका दिसता 700-800 मिटर घुंवून तुका परत येवचें पडटा आनी तेंय अनसेफ आसा. हांवें तें कट केलें आनी ते जे पयशे आसात ते ट्रान्सफर बॅक केले आनी ताच्या नंतर आयज सरळ मार्गान जो चिखलमळा वयल्यान आयिल्लो मनीस कुडचड्यार वचपाक शकतलो, चिखलमळा वयल्यान आयिल्लो मनीस सांग्यार म्हणजे बिंदास्तपणान वचपाक शकतलो अशा प्रकारचो आतां प्रोविजन केल्लें आसा. आतां ते पयलीं प्रोविजन करना तें चुकलां. जेन्ना ते लोक सगळे येयले आमकां प्रोविजन कितें करपाचें तें विचारपाक हांगा एक तेणी हें केलें, बायट बी दिली, व्हिडियो केलो तेणी. त्या उपरांत आमदार तांकां कसो मेळ्ळा त्या लोकांक आनी आमदारान सांगलां कितें म्हणून की हो जो पळय आसा उरलाचो रोड तो उदका वयता आनी ते पूल मोडला, ते पुलूय एक्वायर करया आनी समजोच हांगान उडया, पूण इल्लो टायम लागतलो. पूण कांय लोक आतां प्रॉब्लेम कितें जालो आसा, फकत दोश दिता पॉलिटिक्स करपाचें, फक्त पॉलिटिक्स कितें एक आमदाराक ओपोज करपाक. आतां सगळ्या टायमा आमदाराक ओपोज करपाक जाय न्हू. हो एक जो पळय आसा मतदारसंघ तो भरपूर मोठो, कितलेंय काम केलें जाल्यार तें दिश्टी पडना. म्हणल्यार कितें जाता आतां कामां चड सगळीं ते आवडीं जाता. तुगेले नेतेल्ले वाड्यां भाटी ह्या आवडीं सगळ्या तो भायर करीत आहा, तरी सुद्दां मनीस हॅप्पी ना. म्हणल्यार हांव कितें म्हणटा आतां, आमदारान इतलें सांगलो आसा, आतां जाता तितलें बेगीन तो चालू करपाक जाता. पावस गेल्लो आहा, कांय भिवपाची गरज ना. आमदारान उतर दिलें आहा की आपण जाता तितलें बेगीन दुसरो टेंडर हें जाल्लो आहा तेन्ना तें काम बेगीन जातलें म्हणून. नमस्कार, आमी सांगेर आसा आनी सांगे मतदारसंघ म्हणल्या नंतर आतां मिल्टन बाब जो आसा तेणी सांगलें आसा की सांगे मतदारसंघ भौगोलीक दृश्ट्या कितलो मोठो आसा आनी हांगा बारीक बारीक कामां केली किंवा मोठी कामां केली दिश्टी पडना. नेत्रावळी पंचायत आसतली, वाडी पंचायत आसतली, भाटी पंचायत आसतली, उगी पंचायत आसतली किंवा रिवण पंचायत आसतली किंवा नगरपालिका जी सांगेची आसा ती आसतली, ह्या वाठारांक जर कामां केली ती दिश्टी पडपाक येना. कारण हो मतदारसंघ तसो पद्दतीन पळयलो जाल्यार कर्नाटकाच्या सिमेक लागलो आसा. पूण सावर्डे किंवा कुडचडे मतदारसंघ हे आसा ते खंय तरी ल्हान केली कामां जाल्यार दिश्टी पडटा. आतां अशें म्हणटात की निंदकाचें घर आसावे शेजारी आनी निंदक हो आसपाकच जाय, कारण निंदा केले शिवाय किंवा क्रिटिसायज केले शिवाय त्या काही लोकांक जे आसा ती न्हीद पडना. आनी न्हीद पडना म्हणटनी तेंचीय न्हीद पेड्डी जाता आनी दुसरो जो आसा जो कोणाचे तो क्रिटिसायज करता तो बाबडो सुशेगाद न्हिदता, कारण तो एक ती मजा घेता आनी ती मजा घेवपाची आतां सांगे मतदारसंघाच्या आमदाराकय संवय जाल्ली आसा. कारण कितले बोवाळ मारले कितें जालें जाल्यार तेणी आतां अशें चिंतलें आसा की ते आपूण ती एक हें अशें म्हण कितें एक जोक किंवा बाकीचे एक करमणूक अशें म्हणून आपूण घेता म्हणून. आनी आयज मतदारसंघ जर पळयत जाल्यार सांगे मतदारसंघ विकासाच्या जर दृश्टिकोनांतल्यान जर पळयत जाल्यार खूब फुडें गेल्लो आसा. सांगेचे आमदार जेन्ना 2012 ते येयले, 2017 इलेक्शन परत जालें, 5 वर्सां परत गेले, 21 परत इलेक्शन जालें आनी परत एकदां सांगेचो आमदार म्हणून सुभाष फळदेसाय ह्या मतदारसंघाचें नेतृत्व करपाक लागलो. गोंय राज्याच्या सरकारान ताका एक पोर्टफोलियो दिलो, तो समाज कल्याण खातीर आनी आतां उदकाचो डिपार्टमेंट दिल्लें आसा. म्हणजे हें जेन्ना करता आसतना एक विश्वासूक आमदार आनी काम करपी धडाडीचो आमदार म्हणून तेजे विश्वास दाखोवन हें काम केलें आसा. आनी अवश्य मतदारसंघाक भितर काही लोक क्रिटिसायज करपी मोजके लोक आसा, हेंचें अस्तित्व कितें आसा तें सगळ्यांक खबर आसा, मिल्टन बाबान सांगलेलें आसा. आनीक हे मतदारसंघाचें काम करता आसतना हो जो पूल जो आमी आसा बेंडवाडा पुलार जे आमी आसा, हो बेंडवाडा पूल तेज्या टायमार 2012च्या हितून भितर तेणी हांगा हें केल्लें आनी प्रपोजल घातलो. तेजे नंतर 5 वर्सां गेलीं. 5 वर्सां गेलीं जो प्रसाद गांवकर आमदार जालो, जो इंडिपेंडंट येयलो आनी तेजी टायमाचे खंय तरी एक्टिविटीज जाल्यो. पूण अशें पळयतात की जो चिखलमळो वाठार आसा ह्या चिखलमळो वाठाराक असो एप्रोच रोड दवरला किंवा कशे पद्दतीन ह्या पुलाचें हें आसतलें किंवा मिल्टन बाबाचें ओल्ड घर तेजे भावजे रावता तेंचे घराचें कशे पद्दतीन सोल्युशन काडप हेंवूय तेणी कांय लक्षांत घेतलां. आनी हेजो भार जो आसा तो सांगेचो आमदार आतांचो विद्यमान आमदार जो आसा सुभाष फळदेसायचे पडलें. आनीक सुभाष फळदेसायान मिल्टन बाबाच्या भावांक तशेंच जे चिखलमळ्याचे लोक जे आसा तेंचे प्रोविजन करपा खातीर बसले आसा. ह्या घराक सुद्दां लुगार जी आसा ती फायंड आवट केल्ली, पूण कांय प्रायवेट फॉरेस्ट येयल्ले कारणान ते खंय तरी रखडून उरले. पूण आयज जर पळयत जाल्यार एप्रोच रोडाचें काम जें आसा तें पावस पयलीं परत ह्या फुडल्या वर्सा पावस पयलीं कंप्लीट जातलें. चिखलमळ्याचे लोक जे आसा ते चिखलमळ्याच्या लोकांक वचपाक वेवस्थीत वाट मेळटली. तशेंच जे ओल्ड पूल आसा आमचो हो अशें म्हणटात की पायकदेवाचो पूल आनी पायकदेवाचे राखणेन हो पूल आजून परत शाबूत आसा. अशे पूल सुद्दां आयज जो ट्रान्सपोर्टेशन जाता हेका एप्रोच जो पूल बांदलेलो आसा, सायडीन पूल बांदला तो सुद्दां येणाऱ्या वर्साक भितर सुरू जातलो. आनीक अशे पद्दतीन सांगेचो डेव्हलपमेंट हो जाता. आनीक सांगेच्या डेव्हलपमेंटाक खेळ घालपा खातीर, कारण कांय लोक जे आसा ते कांय लोक विघ्न संतोशी आसा आनी तांकां न्हीद पडना की फाल्यां मिल्टनाचें कितें उलोवप, काय फाल्यां रिपोर्टरांचें कितें उलोवप, फाल्यां आमदाराचें कितें उलोवप.
फाल्यां जे काम करतात तेंचेर कितें उलोवप हे ते रातचे सगळे आपले गणित करीत आसा आनी दुसरे दिसा स्टेटमेंट काडीत वयतात. म्हणटनीक सांगेकारांनी खंयच्या हेका बळी पडचे न्हू अशें सांगेचे आमदार आनी गोंयचे मंत्री जे आसा सुभाष फडणवीस सांगले आसा. आनीक सांगेचो डेव्हलपमेंट पंचायत वायज आसतलो किंवा नगरपालिका वायज आसतलो कशे पद्दतीन जाता हेंवूय तेणी सांगलें आसा आनी क्लियर केलें आसा ह्या पुलाच्या संदर्भांत बेंडवाड्याच्या एप्रोच रोडाच्या. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.